like, subscribe, and get notified. President of the Margao Shigmotsav Committee and PWD Minister Digambar Kamath said the entire Shigmotsav will be carried out in a systematic manner. Addressing media, he informed that 16 Rome Tamil teams have already registered and last-minute registrations will not be permitted. He assured that all arrangements will be managed smoothly. सगळ्यात पहिली गजाल मडगांवचो शिगमोत्सव वर्साच्या प्रमाणे आमी 2 मार्चाक पेडार नाल्ल दवरून गाराणें घालून ताची सुरवात केली. 11 मार्चाक सांजचे 7 वरांचेर सुरवात घातलो. 12 मार्चाक वर्साची सत्यनारायणाची पुजा ह्या ऑफिसान जातली. सांजची 4 वरांचेर मंदिरांत चारी हो येजमान आसा. शेनवाराक 14 तारखेक शिगम्याची परेड. शिगम्याच्या परेडेची सुरवात ह्या खेपे एक टायमींग रिस्ट्रिक्शन आसा. ताका लागून रिस्ट्रिक्शन्स ऑन टायमींग म्हणटा भशेन तांकां कॉन्फिडन्सा घेवन सिस्टमॅटीक केल्लें आसा. रोमटामेळ सगळे रजिस्टर करून घेतले आसा. टोटल रोमटामेळ 16 रजिस्टर जाले. सारके आमी म्हणलां की 4 रोमटामेळ स्टार्ट करप. 4 रोमटामेळ स्टार्ट करप सो दॅट विदीन टायम फ्रेम हे 16 रोमटामेळ परफॉर्म टायमार दिल्ले त्या प्रमाणे कोण आयलो ना जाल्यार स्ट्रेट अवे ही विल बी डिस्क्वॉलिफायड. प्रत्येकाचो मेंबराचें नांव आसा, इन्चार्ज कोण आसा ताचें नांव आसा, ताचे रोमटामेळाचो कोण इन्चार्ज आसा ताचें नांव आसा आनी मडगांव शिगमोत्सवा वतीन कोण इन्चार्ज आसा त्या रोमटामेळाचो ताचें नांव आसा, तांचेय नंबर आसा. ते एकामेका कडेन कोऑर्डिनेट करून सारकें थारायतले की त्या टायमार ते हजर रावतात. हांव सगळे रोमटामेळाच्या प्रमुखांक विनंती करता की तांणी सगळ्यांनी टायमार येवचें करून 2 वरां 3 वरां बी जाता पळय तशें जावपाचें ना. जावपाक दिवपाक जायना असो आमचो एक सिन्सियर प्रयत्न आसा. दुसरें म्हणजे प्रायजीस. गव्हर्मेंटाचे प्रायज आसता चित्ररथाक 75,000. मडगांव शिगमोत्सव समिती आपले 25,000 कॉन्ट्रिब्युशन करून पयले प्रायज 1 लाख दवरता. रोमटामेळाक अशें 75,000 आसता. मडगांव शिगमोत्सव समितीक 25,000 आपले कॉन्ट्रिब्युशन करून 1 लाख दवरता. लोकनृत्याक 25,000 गव्हर्मेंटाचे प्रायज आसता. आमचे कॉन्ट्रिब्युशन मडगांव शिगमोत्सव समितीचे 15,000 आनी 40,000चे प्रायज आसता. बाकीची सगळी प्रायजां एज डिक्लेअर्ड बाय द गव्हर्मेंट. टोटल प्रायजीस आर वर्थ अबाउट 10 लाख, जवळजवळ 11 लाख आहेत. 11 म्हणजे 10.5 लाख सुमार गव्हर्मेंटाची प्रायजीस आनी जवळजवळ 65,000 मडगांव शिगमोत्सव समिती कॉन्ट्रिब्यूट करता. टोटल जवळजवळ काय ना म्हटलं 11 लाखाची किंमत प्रायजीस ह्या शिगमोत्सवात जाता. आता ह्या शिगमोत्सवाच्या निमित्तान सगळ्यांक अपील करता की इवन विमाने चित्ररथ येतात त्या चित्ररथांनी सुद्दां आपली तयारी दवरपाक जाय. सगळ्यांनी थोडी लास्ट मिनीट येता आनी मागीर एंट्री दिवपाक तशें आनी खंयचे ताजो परिणाम जाता मागीर ते खंयच्या खंय पावता. सो आमी केलें की 11 पर्यंत जाता तितले 11 पर्यंत मॅक्सिमम शिगमोत्सव सोंपोवपा जाय. कारण आतां डायरेक्शन्सूय आसा टायम लिमिटाचे आनी लोकी मागीर बोवाळ मारता. तेन्ना भुरग्यां आसता तांकां घरा कडेन वचपाची गाडी आसता ते जावपा नाका डिले म्हणून आमी आमचो एक प्रयत्न आसतलो सिन्सियरली की 11 पर्यंत सगळें कंप्लीट करप. ताजे खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन इन्शुरन्सवाल्या कडेन आनी रोमटामेळाच्या हांचे कडेन हांव अपील करता की तांणी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचें. आमी जाता त्या भशेन सिस्टमॅटीक करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. रोमटामेळाच्यो मिटिंगूय घेतल्या म्हणजे तांची सब कमिटी आमी केल्ली. त्या सब कमिटीन तांकां आपोवन हाडून तांचे कडेन इंटरेक्शन केलें. आमी पयलीं म्हणिल्लें की 10 ते 12 रोमटामेळ दवरच्यो पूण तरी आसतना कोणाची हें नाका म्हणजे आपल्याक भायर वचपाचें म्हणून कडेन लास्टाक 16चेर पावले म्हणजे जितले आयले तांकां सगळ्यांक एकोमोडेट करून 16 नंबर हें जाता रोमटामेळ. आनी सगळ्यांनी कॉपरेशन आमची विनंती ती कॉपरेशन करचें इतलें.